नमस्कार, हांव शाबुनीफ कुयेलो तुमकां हेराल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। ओपसोयगाची एके भिरांकूळ घोणयेंत शुक्रारा दीस सकाळीं दीस उडवाचे पयलीं कर्नाटकाच्या कालाबुरागी जिल्ल्यांत हैदराबादीचे स्लीपर कोच बशीक उजो पेटोवन बशींतले 7 प्रवाशी त्या उज्यांत भाजून गेले। मेलोले सगळे प्रवाशी हैदराबादीचे आसात अशें खबरां प्रमाणे कळून आयलां। शगुन गावडे फॉर हेराल्ड टीव्ही। टीम हेराल्डान बानावेलेच्या नुस्तें मारपाचो धंदो करप्यांचें दूख आयकून घेतलें आनी तांच्या त्या उलोवपांतल्यान तांकां खुबश्या अडचणींक फुडो करचो पडटा म्हूण कळून आयलें। तांकां दुडवांचे अडचणीक लागून सोंसचें पडटा तें जालें, पूण त्या भायर तेलाचे बाबतीन तितली सबसिडी मेळो ना। बोटी आनी जाळां सारकी करूंक फावो तितलो जागो ना अशें सांगून नुस्तें मारपाचो धंदो करतल्या खातीर सरकार कांयच कितें करूंक पावला कित्याक उबारिना अशें ते प्रश्न करतात। परिस्थिती एकदम बिगडलेली देखून खुबश्या जाणांनी नुस्त्यांचो धंदो सोडला म्हूण तांणी शिटकावणी दिल्या। फिशिंग सीजन काबार जाला न्हू, सीजन कसो आशिल्लो आनी तुमकां कितें डिफिकल्टी कितें प्रॉब्लेम्स जाले? सीजन आमगे मरे ओद बरो गेलो ओद वायट गेलो तो 2 कारणां गेलो। फाटीं श्रीलंका देशी तुफान येयलें आनी आमकां 2-1.5 म्हयने सुमार वयर रावपा पडलें कित्याक आमगेले ट्रेडिशनल बोट त्यो आनी ते हेजे आम मातशें माल पडलें। आनी दुसरें म्हणजे जेन्ना ह्यो मालपोयच्यो आनी कारवारच्यो बोट येताय त्यो आमकां सारक्यो सोतायताय त्यो खाली 100 मेत्रां येन गोळ घाताय, स्पीड बोटिंग कोताय, टॉलर माताय, ताली आहा ती मानवताय आनी आमकां गव्हर्मेंटा फोन केले आमकां आदार जालो ना आतां देखून। सावथाची सद्या 32 किलोमिटर आहा बाणालसून कासाले मोबरासून। हे जाग्याचे आमकां एक झाड शिंवपाक, तुफान येयल्या बोट सांबाळपाक आनी मागीर जला प्लांट्स घालपा हेसो आमकां वस्तू दिच म्हूण गव्हर्मेंटाको मागोता ही ते फुग्यार रिलीज करूंक मेळटा आनी हे आमगे आख्या कोस्टल बेल्टा गोंयची सोबाय काबार जाता। सो हेसो मनशां सारको त्रास करपाचे कित्याक हें आमकां चलना। भरपूर नुस्त्या बी मोता कित्याक धाटे ऑयल ती बरी ऑयल पांयां बी लागल्या वचोना। इवन ते व्हडले बोटी वयताय त्यो पासून ऑयल सोटाय सगळ्यो सोटाय व्हडल्यो बोटी आहाय त्यो कार्गो बोट म्हणटाय तांकां कार्गो ज्यो। आनी इवन हेका वयताय त्यो फिशिंग ना ते फिशिंग आमगे टॉलर कारसून आहाय। बॅन आहा ते प्लेटर स्टार्ट करीत आमगे फिशिंग तुमी एक्शन घेयना काय विशय दी म्हणटा तुमी एक्शन घेयना काय तुम ताबडतोब हे बोट्यो बंद करूंक जाय। बॅन प्लेटर तुम रोखडे आमगेले बंद आहा ते आमी तर वचत जाल्यार तुम आमकां भिवयताय तुमगेले लायसन्स कॅन्सील कोत्ताय म्हूण। आतां हे बॅन प्लेटर ते बोट चालू आसतना तुम तेगेले लायसन्स कॅन्सील करपा जाय। आज 1 तारखेसून बॅन पिरियड स्टार्ट जाल्लो
पूण आजून बोट्यो दर्या फिशींग करतात. जरी तर आमी ट्रेडिशनल फिशरमॅन दर्या बाद घेवन गेले गव्हर्मेंट आमकां सांगता तुमगे VRC कॅन्सील करता म्हणून. जाल्यार ह्या गव्हर्मेंटान हे बोटी वयर कितें केलां, हे बोट बंद कोत्ताय वो ते कंटिन्यू करतले. जरी तर ते कंटिन्यू उरतो आनी जर फिशरी मनीस आमचे फुडें येयतो आमी कारवाय करतले आनी तांकां घडये मार पडूंक शकता. हांव अग्नेल रोड्रीगीस गोंयच्या रापणकारांचो एकवटाचो प्रेसिडेंट. आज हांव गोंयच्या सरकाराचेर आनी गोंयच्या फिशरीज डिपार्टमेंटाचेर निशाद मारता. कित्याक जुन्याचे 1 तारखेक मेकनायज बंद आनी आज जुनाची 2 तारीख जाली. अजून पासून कुडमोळच्यो, वास्कोच्यो, पणजेच्यो बोट्यो LED लायट घालून फूल स्विंग फिशींग करता. पूण तेजेर कांयच एक्शन ना. A special story by Castan Miranda and Aditya Bidre for Herald TV. दाबोलेच्या 14 वर्सांचे पिरायेच्या चेडवाक पळोवन वेले देखून वास्कोचे पुलिसीन 20 वर्सांचे पिरायेच्या आनी मुळांत उत्तर प्रदेशाचो आसलेल्या जाफर कादरीक दवरून आपणाच्या ताब्यात घेतलो. पळोवन वेलोल्या चेडवाक वास्कोचे पुलिसीन वाटायलें. पळोवन लिपोवन भोंवपी गुन्यांवकाराक पुलिसांनी नवी मुंबय दवरलो. ही घडणी मायेचे 30वेर सकाळीं फुडें घडली आनी त्या उपरांत धुवेच्या बापायन वास्को पुलीस स्टेशनार कंप्लेंट बरयलें म्हूण वास्को पुलीस इन्स्पेक्टर कपिल नायकान सांगलें. Yesterday, we arrested one Jafar Muhammad Qadri. He is about 23 years. He is a native of UP for kidnapping one 14-year minor girl from Daboli. So one incident took place on 30th May of kidnapping. In this, the father of the minor girl had given the complaint for kidnapping her minor daughter in the wee hours of morning of 30th May by some unknown person. So in this connection we registered the crime under section 363 IPC and section 8 of Goa Children Act, and we started our investigation. So in this case we carried out the investigation, and during the investigation it was revealed that one Jafar Muhammad had kidnapped a minor daughter of the complainant. So we were in search of the accused, and for this we have formed a team for the investigation. So during the investigation, due to the technical assistance and from our reliable sources, we came to know that the said Jafar Muhammad is presently in Navi Mumbai. So accordingly, our team headed by PSI Rohan Nageshkar left to Bombay at Kopar Khairan police station, and with the assistance of the Kopar Khairan police station, we took the search on the concerned place where we got his location, and we managed to nab the accused along with the victim, and we rescued the victim. So presently we brought the accused, detained and brought the accused at Vasco police station and placed him under arrest in this crime, and our further investigation is in progress. Any section, sir? No, presently we have applied section 363 and section 8. So after the medical examination of the victim girl, we will see whether we have to apply any other. Kiran Borkar for Herald TV. धावेचे परीक्षेंत चडांत चड मार्क्स जोडल्या मदें मडगांवच्या श्रेया भटाचें नांव राज्यांत बरेंच वयर आसा. मडगांव विद्यानगर रवींद्र केलेकार ध्यान मंदिरांत शिकपी भट्यान धावेचे परीक्षेंत 98.5% गुण जोडून राज्यांतले आनीक एक चडांत चड मार्क्सांनी पास जावपी थारलें. आपूण इतल्या उंचेल्या मार्कांनी पास जातलें म्हूण आपणें चिंतूंक ना अशें ताणें सांगलें. पूण तशें पास जालां देखून आपणाक खूब खुशालकाय भोगता अशें ताणें सांगलें. आपणाच्या ह्या शिक्षणीक सोयत फाटल्यान आवय बापायचो आनी शिकोवप्यांचो हात आसा म्हूण तें सांगता. फुडाराक जिवितांत इजनेर जावपाचें भटचें सोपण आसा.
केन्ना एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें पूण कळ्ळें तेन्ना बरें दिसलें. कशें अभ्यासा तयारी कशी केल्ली तुवें, कशें करतालें अभ्यासा तयारी? शाळेच्या पयलीं आनी मागिरूय करतालें, रिवायज करतालें टिचरीन जें सांगलें तें टेक्स्ट बूक बरे तरेन वाचप आनी क्वेश्चन पेपर जे आसा पयलींचे ते खूब सोडयताले. तुज्या टिचरींचो, तुज्या पेरंट्सांचो कसो तुका हेल्प जातालो? म्हाका जेन्ना मदत जाय पडटाली टिचर सदांच आसताली वॉट्सॅपार नाजाल्यार पर्सनली सुद्दां आनी मम्मा पप्पा सुद्दां खूब सपोर्ट करताले. हे कितले पर्संटेज मेळ्ळे तुका? 98.5. गोंया पयलें येयलो म्हणून बरें दिसलें. 98.5 पडलें काय हांवें इतली एक्सपेक्ट करूं नाशिल्लें आनी बाकी ते पयलीं पासून अशें हुशारूच आशिल्लें आनी म्हाका दिशिल्लें हें कितें तरी आवय बापायलें नांव वयर काडटलें इतलेंच हांवें धरिल्लें आनी देवा कृपेन ताका पर्संटेज बरी मेळ्ळी. Aditya Vidre for Herald TV. बोनकोणींत सुरक्षेचो राखणदार आसलेल्या संजय वाराक पुलिसांनी बोनकोणीच्या वाठारांत काली वखदां घेवन आसलेलो सांपडायलो. पेर्ने इब्रामपूर रावपी 28 वर्सांच्या पिरायेच्या ह्या राखणदाराचे बोनकोणींतल्या कैद्याक काली वखदां दिवपाचे इंतेसांव आसले. त्या प्रमाणे पुलीस सब इन्स्पेक्टर मंदार प्रभाच्या पंगडान धाड घालतोच गुन्यांवकार आसलेल्या मनशा कोणे 208 ग्राम गांजा आनी 7 ग्राम कोकेन मेळ्ळो. ह्या सगळ्यांचे मोल 1,04,000 रुपया जाता. काली वखदां घेवन सांपडलेलो गुन्यांवकार GHRDC खातीर सुरक्षेचो राखणदार म्हूण वावुरतालो आनी ताका कोलवाले बोनकोणींत नेमलेलो. Bureau Report, Herald TV. 2020 ते 2021 काळांत लोकांच्या जिवा कडेन नश्ट खेळ खेळिल्ले कोविड-19 आतां परतूय आपणाची तकली वयर काडूंक लागला. थोड्या दिसां मदें कोविडाच्यो केसी 50 जाल्यात. ते नदरे मुखार दवरून भलायकेचे सेवेचे संचालनालयान सरकारी नोकरी करप्यांक, भलायकेच्या मोलार वावुरतल्यांक आनी जाणट्यांक तिसरो डोस घेवंक विनंती केल्या. पयले पावट डोस घेतलेल्यांचो आंकडो 13 लाख आनी दुसरो डोस घेतलेल्यांचो आंकडो 12 लाख आसलो. पूण बुस्टर डोस घेतलेल्यांचो आंकडो फकत 54,000 आसा. पूण आतां कोविड जाता तो कोविडाचो नवो वेरियंट न्हय अशें भलायकेचे सेवेचे संचालनालयान सांगलें. हांव सांगूंक सोदतां की दीस इज नॉट अ न्यू वेरियंट. आमी 68 सॅम्पल्स आमचे आजिलो जिनोमीक सिक्वेन्सिंग लॅबॉरेटरीन टेस्ट केले आनी सगळे 68 जे आसा ते BA2 वेरियंट जे चालू आसा दॅट इज ओमायक्रॉन तेच वेरियंटाचे आसा. सो नवे कितें वेरियंट येवना. तुमकां खबर आसतलें ओरिजिनली द फर्स्ट वेव वॉज द कोवीड व्हायरस. ताजे नंतर मागीर डेल्टा वेरियंट आयलें आनी ताजे नंतर ओमायक्रॉन BA2 वेरियंट आसा आनी तोच वेरियंट सर्क्युलेशना आसा. सो इट इज नॉट अ न्यू. अजून पर्यंत तरी आमचे कडेन एविडन्स ना की म्युटेशन जालां आनी एक नवो वेरियंट आयला बिकॉज ऑल 68 सॅम्पल्स आर ऑफ BA2. दुसरें हांव परत सांगूं सोदतां, लास्ट टायम हांवें सांगिल्लें की वॅक्सिनेशन हें एकच उपाय आनी दुसरें गर्देच्या सिच्युएशना गेले जाल्यार मास्क घालपाचें. आतां तो वेळ आयला, ह्यो केजी मातश्यो रायज जाल्यात जशें की आमी लास्ट टायम प्रेडिक्ट केल्लें आनी हें सगळें लोकांनी पाळचें. रूल असो येवपाची गरज ना. हॉस्पिटलायजेशन जातालें, डेथ जातालें तेन्ना लोकांनी वॅक्सिनेशन घेतलें आनी 2 डोजसूय घेतले. आतां आमची वॅक्सिनेशन आतां आमी इतले ट्राय करतात. आतां वॅक्सिनेशनाचे दीस आमी मंडे, वेनसडे, फ्रायडे दवरल्या सगळे PHCनी आनी बेडेड PHC जे आसा, जी बेड्स आसा ते रातचे 8 पासून आमी वॅक्सिनेशन करतात. चड लोक येवपा जाय अशें म्हणनात पूण येत ताका आमी वायल ओपन करून वॅक्सिनेशन करतात. गोंयच्या वेलेंचेर कायद्या आड वचपी हालचालींचेर नदर दवरूंक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंतान आनी ट्युरिजमाचो आनी IT मंत्री रण खंवटेन सांगतना शुक्रारा दीस बीच विजील ॲप चालीक लायलो.
वेळेर कायद्या आड वस्तू विकतात, वेळेचेर कचरो करतात, बेकायद्यान मसाज करतात आनी हेर वांकड्यो गजाली घडटात जाल्यार ह्या ॲपाचो वापर करूंक लागू जावपी अधिकारांक कळूंक जाता. आमकां टुरिजम इंडस्ट्री कशा पद्दतीन ग्रो करपाक जाय. Unless until it is the responsibility of both, those tourists, those who are coming in the state, the public and the government. Otherwise, it is not possible. I mean, प्रत्येक फावटी it is the responsibility of the government. Beach cleaning आयले, beach safety आयले, road safety आयले, everything we are directly blaming the government. हे जावंक ना जाल्यार government, ते जावंक ना जाल्यार government, तो beach असो जाल्यार government. खंयचो accident जालो आनी कोण बुडलो सुद्दां जाल्यार government. त्या खातीर म्हाका दिसता आमी जर कलेक्टीव रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतली आसत जाल्यार गोंयांत सगळ्योच गजाली जे आमी जशें म्हणटा की वन ऑफ द बेस्ट डेस्टिनेशन फॉर द टुरिस्ट ऑल्सो. त्या खातीर आयचो आय थिंक आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग फॉर द GTDC एंड टुरिजम डिपार्टमेंट बोथ फॉर द बीच विजिलन्स एक्ट which will help for all the illegalities and good thing also happening on the beach that will be noted by our vigilance act. त्या ॲपांतल्यान म्हणजे पुराय बिचाचेर ज्यो गजाली बऱ्यो आनी वायटूय बी दोनूय आमी नोट करपाक शकतले, जेणे करून अपग्रेड करपा खातीर इन फ्युचर दॅट वील हेल्प अस सो दॅट वी कॅन जे आमी न्यू टॅक्नॉलॉजी वापरून कशा पद्दतीन अजुनूय बी टुरिजम इंडस्ट्री डेव्हलप करपा खातीर आमकां हेल्प जातली. There are a lot of thought that will be coming in as far as tourism sector is concerned. A lot of infrastructure is being already initiated. We are looking for those tourists who look at when we talk about a per capita spend, we're looking for those tourists who can give a good spend which can help build up the economy further and contribute more to the GDP of the state. The journey has just begun and it's a thought which needs to come into reality. We need to create the infrastructure for those type of tourists who would want to come in. At the same time, we need to be responsive and responsible for the infrastructure that we have. Goa conventionally has been a place for sun, sand and sea. Through IT we said sun, sand, sea and software, for which we are coming with a different plan altogether, a tourist security force, which was dedicated from the police department and which was immediately responding to issues which were being taken up. The beach cleaning guys, if they are doing their job and there is still litter around, there is a complaint. There are bottles which are being broken in the sand, which you have the tourists complaining about as a complaint. You have touts which are illegally operating. You have hawkers which are actually harassing the tourists. You have illegal massages. You have so many things on the beach that tourists keep complaining about not having been able to have a good time. This basic app which has been launched today, the Beach Vigilance app. In fact, I told Revati to call it the Goan Eye. I don't know if she's called it. But the Goan Eye, Goincho Dora, is something what we thought about. And that is what Honorable CM has launched today. Aaj pehla phase coordination between these 5 people was required. And it cannot be driven with a phone call and a note and everything. It has to be real time. Problem समज आसा जाल्यार प्रॉब्लेमाचे सोल्युशन कोणाक आसा ते पळोवचें पडटलें. Need to be done administratively, we will do it. But at the same time, we need to ensure that the tourists cannot take these administrative reasons when they come here for tourism. Now the beach cleaning guy as a one part, Drishti as life saving guys as part 2, police as part 3, the shack owners as part 4, and Goa Department of Tourism as part 5 with the command being at the Department of Tourism, the monitoring system. I think a lot of things will start finding accountability and that will allow us to start the first phase of thinking about clean and safe beaches. We are having different versions of thought process as far as policies are concerned, but for everything we need a space. So the launch of today, the Honorable CM said, allows us to first take this as a pilot and start working for the next couple of months on this app. We would like to understand what are the shortfalls before making it a public interface. Bureau Report, Herald TV. कदंबा ट्रान्सपोर्ट कॉर्पोरेशनान हैदराबादेच्या ई-वे ट्रान्सपोर्ट प्रायवेट लिमिटेड कंपनीन कोडे कॉन्ट्रॅक्ट केलो तातूंत KTCक बरेंच लुकसाण भोगचें पडलां.
कंत्रादा प्रमाणे KTCन 2 किलोमिटरा फाटल्यान 75 रुपया फारीक करूंक जाय. ह्या बसींचेर KTCक 2 किलोमिटरा फाटल्यान 50 रुपया मेळटात आनी 25 रुपया लुकसाण जाता म्हूण KTCचो मुखेल उल्हास तुयेंकारान मांडून घेतलें. 2 दिसा एके बशी फाटल्यान 4000 रुपया लुकसाण जाता, पूण त्यो बशी कॉर्पोरेशनाक विकत्यो घेतलेल्यो जाल्यार कॉर्पोरेशनाक घोडयेक फायदो जायत आसलो अशें तुयेंकारान सांगलें. इलेक्ट्रीक बसीस आहा न्ही त्यो आमच्यो 50 बसी आमच्यो त्यो बसी आमच्यो आमी किलोमिटराचे प्रमाणे घेतले कडेन आहा त्यो, म्हणजे पर किलोमिटर आमकां तेंचे 76 रुपीज अशें कितें आमी तांकां पर किलोमिटर दिता ताका आमी. सो आमकां पळोवपाक गेल्यार ते 25 रुपया कितें आमकां तेजें इनकम जाता आनी 50 रुपया आमकां तेजे 51 रुपीज सुमार आमकां तेजे लॉस जाता पर किलोमिटर. ते एवरेज जर केल्यार आमकां पर बशीचेर आमकां 4000 सुमार लॉस जाता. म्हणजे लॉस आनी प्रॉफीट न पळोवच्या पेक्षा आमी जर त्योच बसी जर आमी जर आमचे पयशे घालून घेतलेले जवळ ते बसीची किंमत 1 करोड 40 लाख बी अशी आसता, 1 करोड 70 लाख. तेजे बॅटरी आसता ताका 4 बॅटरी आसता व्हडल्यो ते एक बसीक. हांवें त्यो मुद्दम पयर आमी गेल्ल्यान पयल्या त्यो एक बॅटरीची किंमतूच आसता 25 लाख 30 लाख. त्यो बशी आमी इन्वेस्टमेंट करच्या पयलीं आमकां मेळ्ळ्या. सो आमी जर त्यो बशी जर आमी घेतलेल्यो जाल्यार आमकां लॉस जावपा नासलेलो ते. सो आमी घेवच्या पयलीं आमी कांय इन्वेस्टमेंट करच्या पयलीं ते आमकां बसी मेळ्ळ्या. सो आमकां त्यो 4000 लॉस जाले जाल्यार आमकां आमी ती सर्वीस दिता लोकांक. आमी सुद्दां बशी घेतलेले आमकां ते इंट्रस्ट सुमार पयशे तितलेच पडटा आसलेले. तशें पळोवपाक गेल्यार आमकां ते लॉस अशें दिसना, पूण आमी ती सर्वीस दिता लोकांक. जर ती आमी जर लॉस जाता अशें म्हटल्यार बस बंद दवरली जाल्यार आमी लोकांक प्रवास करपाक खूब कठीण जातलें. तर सरकाराचें अनुदान मेळटा आमकां, आमी लोकांक सेवा दिता. सरकारान जर आमकां फूल अनुदान दिलें जाल्यार आमी सरकार तांकां सगळें फूल म्हणजे लोकांक फ्री बस सुद्दां दिवपाक शकता आमी. ते प्रॉफीट लॉस न पळोवच्या पयलीं आमी गाडी चलयता. सो ते लॉस न पळोवचे अशें म्हाका दिसता. आनी कितले येवपाच्यो बसी? आनी आमच्यो जवळ 100 बसी आमच्यो आमी बांदपाक दिल्या हैदराबाद. केन्ना मातशें पावतले? त्यो आतां आमी गेल्ल्या विकाक आमी इन्स्पेक्शन करपाक गेल्ले. तेंचे हैदराबाद इंडस्ट्रियल स्टेट तेंचे बरें एक व्हडली एक फॅक्टरी आहा. म्हाका दिसता ते तितून इलेक्ट्रीक बसीस, इलेक्ट्रीक रिक्षा, इलेक्ट्रीक मोटरसायकल हे मॅन्युफॅक्चरींग व्हडली कंपनी ती. आमचे गोंयचे प्लस महाराष्ट्र सरकाराचे बी तांकां ते बसी बांदता ते इलेक्ट्रीक बसी. आमी त्या दीस गेल्ले तेन्ना तेंच्या बसीचे आमचे चेसीस आनी प्लस 2-3 बसी आमच्यो त्यो बांदल्या तेंच्यांनी. त्यो आमी कंप्लीट पळयल्या. तेगेले फायनल तेजे हें जावपाचें आहा ते परतून आमी मागीर इन्स्पेक्शन करतले तेगेले. त्यो दोनूय बसी आमी फायनल जातकूर आमी बाकीच्यो बसी आमच्यो त्यो ते ह्या वर्सान येवपाक शकता. ह्या वर्सान येवपाक. सगून गावडे फॉर हेरल्ड TV. कुट्टोरेचो इतिहासीक नोंदरेन म्हत्वाचो आसलेल्या फिराम दोंगराशी कायद्या आड मेळटोच तशी दोंगुल्ली कातरतात ती पळोवन गांवचो लोक चावळलेलो आसा. लागू जावपी गांवचे पंचायती कडेन परवानगी घेनासतना ती दोंगुल्ली कातरतात थंयसर हावसिंग कॉम्प्लेक्स बांदूंक सोदतात म्हूण हेराल्डान केलेली मुलावी चवकशी उक्ते कोत्तात. गांवचे अधिकारी बेदी आसात आनी ताणें बिल्डराक काम सुरू करूंक सांगलां. ह्या प्रोजेक्टाक लागून साश्टीचो खड्डो म्हूण फामाद आसलेल्या कुट्टोरे गांवचे स्वयंभीक सोबितायेक मार बसतलो. उबो आसा थिंगा तो मार्ग आसलेलो वयर फुरां दोंगरा थिंगा आमी लादीन करता एवरी 2 ऑक्टोबर तो लादीन करता आनी ती 5 वाटेची आसले. तेंचें कन्स्ट्रक्शन चलतात तेन्ना लास्ट टायम पंचायता सांगिल्लें तेन्ना तेणें स्टॉप हें बी धाडलेलें कांय ना म्हणटाले. आतां तेणें मेळ्ळें TC तेणें कितून लायसन्स परमिशन सवय दोंगरा कितून तें खबर ना. तें मातशें एक्शन घेवपा जाय. तेजे मातशें उपाय काडपा जाय. पंचायत कितें करपाक शकता अधिकारी? पंचायतान कितें करपा जाय न्ही. पंचायत कितें आमच्या टायमार आमी बंद करून दाखयलेलें आनी बंद आसलेलें सगळें काटींग करून बंद आसलें. आमी सांबाळूंक वयचे लास्टार TC आमी कोण ते टॅक्निकल म्हणटा हें टॅक्निकल हें काम हितून दिवपाक पयलें हांवें ते पयशे करपा खबर तेंगेल्यो. ते प्लॅन डेवलपमेंट आसपा जाय. तो प्लॅन डेवलपमेंट न्ही तो थिंग ते बोर्ड ना कांय ना हे म्हारग ना हेजो हे बिल्डिंगा वयर येवपा.
Marcus Gonsalves for Herald TV. शुक्रारा दीस पणजेचे महापालिकेन आनी इमॅजिन पेंजीम स्मार्ट सिटी डेव्हलपमेंटान सांगातान पणजेक सायकलीचो संवसार दीस संबरमलो. सायकलीन ही भोंवडी ग्रासिया दे ऑर्ता थावन सुरू जाली आनी बीडी बांदोडकर मार्ग, डॉक्टर जॅक दे सिक्वेरा रस्तो, दोनापावल वेले मेरेन वचून दिवजा सकल पर्यंत सोंपली. मुखेल सेक्रेतार पुनीत कुमार गोयल हे कार्यावळीक मुखेल सोयरो आसलो. येरादारीचो उपाय कसो सायकल चलोवंक गोयलान कार्यावळींत भाग घेतलेल्यांक उत्तेजन दिलें. आपणाक गोंयांत सायकल चलोवपी समुदाय पळोवंक खोशी आसा म्हूण ताणें सांगलें. सायकलीचें खेरीतपण आनी ती इतलो काळ आसा तें मांडून घेवन पर्यावरण सांबाळपाचो येरादारीचो उपाय कसो सायकलीचो वापर करूंक मुखेल मंत्र्यान विनयलें. It should not remain only a fun or exercise. It should become a mode of transport for middle class, upper middle class, for everybody. In fact, 2014 December I joined as municipal commissioner. So I used to cycle at 6 o'clock in the morning and come home by 7:30. Then a few people complained that commissioner is cycling in the city. Mayor said that people are saying that you are cycling in the morning. What is the? So then I realized it was our sweepers in the morning. They were disturbed because I could spot the areas which were dirty. Then I used to call up my supervisor of that area that this place is very dirty. Then slowly I left that habit. I just left it to cycling and not mixed the work with cycling. So cycling is fun. I hope that we all in Goa, the cycling community grows, and ultimately even we officers should start going to office by cycle. We are here today to celebrate I will not repeat what Ajay Gowd has already stated, but however, I welcome each and every one of you, and I'm glad that you have taken interest in participating. I would also like to mention that now we are gathered here. If you could join us on the same numbers on Sunday when we are also celebrating the World Environment Day, which is of course almost as big as the event as this. We are having a series of functions starting from the Manjri municipality to the Miramar beach and Kampal cleanup areas. So I request most of, or rather all of you who are here to please join in and have a great ride this morning. Thank you. Bureau Report, Herald TV. आयच्या खबरापत्रांत इतलेंच. हेराल्ड टीव्ही खबरापत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. ओदी खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबूक आनी ट्विटराचेर फॉलो करात. आदियोस.